पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांगा कला अकादमी भितर येवकार. कला अकादमी चार्ज जाता हे घेतले उपरांत खुशी जाता की कला अकादमी म्हणटी आमी पयलीं पासून भुरगेपणा पासून आयकत आसले आनी कलाकारांची खाणशे कलाकारांचें एक स्थानशें अशे पद्दतीन कला अकादमी गेले अनेक वर्सां ल्हानपणा पासून किंवा गेले अनेक वर्सां आमदार आसतना सुद्दां कला अकादमी भितर ते बद्दल उलयता आसतना आयकता आसतना एक आपुलकी आपल्या पण दिसता. कित्याक गोंयचे असंख्य कलाकार आसात, ते सगळे फिल्डांतले कलाकार आर्टिस्ट जे आसात, ते नाट्य कलाकार आसतले, ते तियात्री आसतले, की वेगवेगळे पद्धतीचे कलाकार आसतले, त्यांचे एक स्थानशें म्हणजे त्यांच्या आयज कला क्षेत्राक म्हणजे एक वाव दितले आनी कला क्षेत्राक तांकां जे खऱ्या अर्थान प्रसार आनी कला क्षेत्राक जे गरूर भरारी आमच्या आर्टिस्टान मारली आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो एक मोठो वांटो आसा, सिंहाचो वांटो आसा असो म्हणटलो. आनी ती कला अकादमीचो चेअरमॅन हे म्हणून चार्ज घेता आसतना ताबो घेता आसतना म्हाका मनांतल्यान खुशी जाता. हांव आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात त्यांनी तेंचे कडेन जे कला अकादमी आतां आसली तेमी म्हजे कडेन सपूत केल्ली आसा आनी एक जबाबदारी दिल्ली आसा. हांव कितें म्हणटा की कला अकादमी जबाबदारी म्हणल्यार एक बऱ्यांतली बरी जबाबदारी अशें म्हणटालो की हाज्या पयलीं हांव जरी वेगवेगळी पद जरी हांवें सांबाळली जरी आसली जाल्यार सुद्दां ही जे कला अकादमीचें पद म्हणल्यार एक वेगळें आसा. कित्याक सगळे कलाकारांची भावना जी आसा, असंख्य गोंयकारांतली जे कलाकार आसात हेंची भावना लक्षांत घेवन म्हणटा अशें म्हाका काम करपाचें आसा. ते सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जे प्रत्येक आर्टिस्ट आसतले तांकां प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन म्हणटा अशें हें बरें काम जावचें, सोडीत जावचें हो म्हजो प्रामाणीक प्रयत्न आसता. म्हणजे म्हाका अशें दिसता की एक मोठी जबाबदारी जशें हाच्या पयलीं उपमुख्यमंत्री पद सांबाळलें किंवा अनेक खातीं सांबाळ्ळीं, LOP लिडर उपोशण किंवा ताच्या पयलीं चेअरमॅनशीप अशें अनेक खातीं सांबाळ्ळीं आसा. पूण तातूंतल्यान तेज्याय पली कडेन वचून हांव म्हणटलो हें जें स्थान आसा कला अकादमी म्हणल्यार एक म्हत्वाचें, जेणे करून असंख्य गोंयकार जे आसात जे कलाकार भाव आसात तांकां तेंची भावना लक्षांत घेवन म्हाका एक काम कार्य करपाक जाय आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. सर सगळ्यात पळय हांव चार्ज घेवपाक आतांच घेतला. म्हणटकीर आतां आमचे MS तांकां घेवन हांव म्हणजे सगळे ऑफिसरांक घेवन मिटींग करतलो, पयलीं पाहणी करतलो आनी सगळे पयलीं जाणून घेवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. आनी तेजे उपरांत जे जे कितें रिक्वायरमेंट आसा, जे जे कितें गरजे आसात, जे कितें करपाक जाय कित्याक ते पयलीं स्टडी करूनच मागीर आमी तेजेर पावल मारतले. म्हाका आमी आयकलां एकेचे पयलीं प्रसार माध्यमांतल्यान किंवा सगळें आयकूं येता ना अशें न्ही, ते सुद्दां कितें जालां हें आमी आज पर्यंत आयकल्लें आसा न्ही, प्रत्यक्षांत आमी पळयल्ली ना, पूण ते सुद्दां आमी पाहणी करून पळोवन ताजेर आतां म्हजी म्हायती प्रमाणे MS म्हाका म्हणिल्ल्या प्रमाणे काही गजाली तांकां टास्क फोर्स बसयल्लो आसा, काही एक्सपर्ट लोकांचे नेमणूक केल्ली आसा, तेजेर हें चालू आसा. ते हांवें आतां तेजेर हें घेतले उपरांत सखोल हें करून पयलीं ऑफिसरांक घेवन बसून सगळी प्रत्यक्षांत पाहणी करप जातलें, तेंचे कडच्यान जाणून घेतलो कितें जालां, कितें आसा, कशें कितें तें. आनी ताजे उपरांत आनी प्रत्येक गजाल जे कितें हांगा घडामोडी जातल्यो जे कितें पावल मारतलो तुमकां टायम टू टायम तुमकां म्हळ्यार प्रेसाक, प्रिंट मिडिया आसतले, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसतले, तुमकां सांगूनच फुडलीं पावलां मारतले. फाटल्या दिसांनी हें आमकां हांव कोणी कितें सांगलां तेजेर भाश्य करचो ना, हांव म्हजे बद्दल उलयतां. हांव जे आज पर्यंत जे कितें सांगलां, ज्या पद्दतीन हांवें आज पर्यंत काम केल्लें आसा, 20 वर्सांच्या आमदारकीच्या कारकिर्दी भितर अनेक वेगवेगळी पदां हांवें घेतली आसात, बसयल्लीं आसा आनी प्रत्येक पदाक म्हजे भाशेनी हांवें न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणून म्हणटा हांव की खंयचेच खातें मोठें बारीक तशें न्ही, कला अकादमी हें म्हाका दिसता की खूब करपाक सारकी कितें आसा आनी कित्याक सगळ्यांचो इनवॉल्वमेंट आसा, सगळे कलाकारांचो सेंटिमेंट आसा. म्हणजे एक बरें म्हाका एक अशें बऱ्यापैकी तेंचे कडेन बसून डिस्कस करून जे कितें आमच्या कलाकारांक जे कितें जाय किंवा तांकां कसली अडचण निर्माण जावची ना हें तांकां कॉन्फिडन्स घेवन म्हाका करचें पडटलें. की आतां हांवें ताबो घेतलो तर हाजे उपरांत जे आमचे आर्टिस्ट आसतले, नाट्य कलाकार आसतले, तियात्री आसतले, बाकी वेगवेगळ्या फिल्डांत काम करपी आसतले, त्या सगळ्यांक आपोवन हांव तेंचे कडेन तेचें ओपिनियन घेतलो कशे पद्दतीन कितें चल्लां आनी कितें आमकां म्हणजे कितें जावपाक जाय, कशें तांकां कॉन्फिडन्साक घेवनूच फुडें सरतलो हांव. तांकां कॉन्फिडन्स आयज फक्त हांवें चार्ज घेतलो आसा न्ही, आनी त्याच बरोबर तुमकांय कॉन्फिडन्स घेतलो. प्रत्येक गजाल करता आसतना कितें आसा तुमकां प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय कळप जातलें की कितें कितें हांव करपाक वयता, कितें करपाची गरज आसा, कितें आसा, हें सगळ्याक तुमकां कॉन्फिडन्स घेवन वयतलें. सर 1.5 वर्स आसा तुमचे कडेन, कशें कितें सर काम जातलें? तें टायम शॉर्ट आसा, बरें मोठें आव्हान आसा, पूण आव्हान पेलपाची आमकां एक संवय आसा. पयलीं पासून आमी काम करीत येयलां तशेंच काम करीत येयल्लें आसा. कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां म्हाका जेन्ना कृषी मंत्री म्हणून हांव ताबो घेतलो किंवा TC मंत्री म्हणून ताबो घेतलो डेप्युटी CM आसतना, तेन्ना सुद्दां म्हज्या 2.5 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर म्हाका आव्हान खूब आसलें. मदीं कोवीड आसली, कोविडाची महामारी, तरी देखून हांवें म्हज्या खात्याक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. एग्रीकल्चरा खातीर अनेक स्किमी काडल्यो. खंय शेतकरी कोविडाच्या टायमा भितर सुद्दां शेतकरी खंय शेती बंद जावची न्ही, वेवसाय बंद जावचो न्ही हो प्रयत्न केलो. एडसोर्स केलो काही स्किमी
जे शेतकऱ्यांचे कडलो फायनान्शियल ताण पडचो न्हू हे सुद्धा केल्लें हांवें. TCE बद्दल सुद्धा काम करता आसतना म्हणजे प्रत्येक बोर्ड मिटींग 90 to 95% हांवें बिलो 500 जे भूखंड म्हळ्यार प्लॉट आसा तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो, जेणे करून ल्हान मोठे घरा खातीर जे प्लॉट घेतले असतात ते तांचे कडेन वेगळे न्याय दिवपाचो आसता अशें केल्लें आसा. शॉर्ट टायमा भितर सुद्धा जे कितें शक्य आसा ते आव्हान म्हणून घेवपाकच जाय न्ही, आनी हांगा तशेंच जातलें. जरी असेंब्लीचे 2027 जरी असले त्याच्या पयलीं आमकां आनी 2 इलेक्शन आसा. इलेक्शन 3 इलेक्शनां आता जिल्हाचे इलेक्शन आसतलें, तेच्या उपरांत कौन्सिलाचें इलेक्शन आहा आनी तेच्या उपरांत असेंब्ली इलेक्शन येतली तर चालू आसतलें. पूण हे जे काम आसा कार्य आसा जे हांव कामां घेतले उपरांत ते सगळे जे कितें आहा ते शक्य आहा ते करपाचो प्रयत्न आसतलो म्हजो. ना दिसता तशें न्हू. आतां आमी आयकत आसतना वेगवेगळे हे आसता न्ही, वेगवेगळे गव्हर्मेंटाचे भाशेन वेगळे आसता, बाकीचे आमचे काही कलाकारांचे भाशेन वेगवेगळे आयकूं येता. अजून पर्यंत प्रत्यक्षात जो पर्यंत पळयना किंवा कितें खरोच रिक्वायरमेंट कितें आसा कितें करूं शकता ते पळयना जाल्यार भाशा करूं शकना न्हू. पूण टास्क फोर्सान सुद्दां रिपोर्ट दिल्लो आसा की काही त्रुटी आसा म्हणून कला अकादमी जी रिपेअर करपाक जाय. टास्क फोर्सान म्हाका दिसता रिपोर्ट दिला म्हणटा हांव तेच म्हणटा. ते आतां ऑफिसरा कडेन बसून हांव मिटींग घेतलो कितें स्टेटस आहा कितें आसा ते. सर पूण खांबे आसा ते आसतलेच. जे रिजर्वेशन कशें आसता पळय ते जे कडेन 2-2, 3-3 पावटी खंय कशें आसात किंवा तेन्ना त्या भागांनी चेंज जाल्ले आसा, सगळे गोंयभर जाल्ले आसा ते. आर यू सॅटिस्फायड जाला ओके म्हळ्यार आनी कितें म्हणटा सगळे कडेन आतां ज्या पळय ज्या जाग्यार 2 पावटी कंटिन्यू खंय जॉयंट जाल्ले तांकां त्या भागांनी लेडीज जाल्ले आसा. सगळ्यांक गोंयभर न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. हे अशें आमच्याच किंवा आनी अशें म्हणपाक जायना. ते तो तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्याय दिला गोंयभर ज्या पद्दतीन केल्ले आहा पळय म्हाका दिसता त्या प्रमाणे सगळ्यांक जिल्ल्याचें बरें काम केल्लें म्हणजे आपले भशेनी सगळ्यांक हे केल्लें आसा ते तशें आहा न्ही ते सगळ्यांक 2-2 पावटी जाल्ले 3-3 पावटी जाल्ले आहा पळोवचें पडटलें. कमिटी जाल्ले तेच म्हणटा अजून जे हांवें हे घेतले उपरांत म्हाका परत सगळें डिटेल घेवची पडटली. केन्ना सर कामाक सुरवात जातली? जाल्यार आयच्यानच कामाक केन्ना बी म्हणप ना. ताबो घेतलो काय स्टार्ट. आतां तुमी जाले की हांव पयलीं आमचे MS घेवन हांव एक पयलीं रावंड मारप जातलें पहाणी करतलो पयलीं सगळे हांकां आनी मागीर घेवन बसतलो न्ही. टायम टू टायम हांव पळयतलो म्हणून जे कितें आतां हांवें ताबो घेतला हेजे फुडें जे काम करता आसतना कार्य करता आसतना सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर म्हणजे सगळे कलाकारांक कॉन्फिडन्साक घेतलोच. त्याच बरोबर टायम टू टायम जे कितें आमी पावल मारतले ते तुमकां मिडियाक सुद्धा अंधाराक दवरप जावचें ना. ते तुमकां टायम टू टायम कळयतले. ओके थँक्यू. तेच आतां कशें कितें आहा तें म्हाका पळोवचें पडटलें. पळय तुमी हांव एक उल्लेख केलो आतां TCBचो हेचो म्हणजे एग्रीकल्चर आनी LOP आसतना म्हजे भाशेन हांवें कितें काम करपाचें केलां. पूण ताच्या पयलीं मुद्दम सांगता हांव महामंडळ चेअरमॅनशिपी बद्दल. हांव जेन्ना आमच्या 2005 ते 12 हांव चेअरमॅन आसलो हाजो गोवा IDC म्हणजे राणी साहेबाच्या टायमार आनी दिगंबर साहेबाच्या टायमार दोन टर्म हांव आसलो चेअरमॅन 7 वर्सां 7 ते 12. तातूंत भितर सुद्दां मुद्दम काडून पळया तुमी हांवें चार्ज घेतलो IDCचो तेन्ना IDCचो स्टेटस कितें आहलो हांवें जेन्ना 12 जेन्ना 7 वर्सां उपरांत IDC आमी खंय व्हरून पावयली. म्हळ्यार हांव सांगपाचो तातूंत इतलेंच कसलीच गजाल हाती घेतली आसा तेणी प्रामाणीकपणान काय काम करप कार्य करप आनी ताका न्याय दिवप. ते खंयची गजाल कितली मोठी बारीक करलो त्या वस्तूक ज्या चारीचेर बसता त्या चारीचेर बसले उपरांत थंय न्याय दिवपाचो हो प्रयत्न पयलीं केला आनी आतां करता. 5 वर्सां तें ताका आव्हान म्हणटा न्ही. आव्हान पेलपाक ती क्षमता आसपाक जाय न्ही. जे कितें शक्य आसा तें हांव करतलो. कित्याक म्हाका सगळ्यांक म्हणजे गोंयचे लोक गोंयचे कलाकार जे आसात हांकां कांयच त्रास जावचो ना. हांकां प्रत्येक कॉन्फिडन्स घेवन म्हजे वचून जें कितें शक्य आसा तें करपाक प्रयत्न करतलो. ओके थँक्यू.